सुरवातेक गीत घेऊया A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझे भुरगे एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयच्या मोन साबिणीच्या नोवेनाक आमी विशय घेतला, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे, जावं तुजी खोशी म्हज्या जिवितांत, अशें सायबिणीन बोडव्या गाब्रिएलाक जबाब दिलो. न्हयच फकत तिणें उतरान म्हटलें, पूण आपल्या जिवीतभर आपल्या जिवितांत पाळ्ळें. आमी ह्या संवसारान आसतना आमच्या उतरा प्रमाणे न्हय, आमचे कुशे प्रमाणे न्हय, पूण देवाचे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. पूण जायते फावटी ह्या संवसारान जियेतना आमी आमच्याच मना प्रमाणे, आमचेच कुशे प्रमाणे आनी आमच्याच उतरा प्रमाणे आमी चल्ल्या. देखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी स्वर परवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो ज्ञान सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच वार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर परवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोमिया काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. वेळार रोगीच रावन आमची इंतेस हांव बापाक उबारुया. कितें भाशेन आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण मागुया. सर परवेदार देवा, भोव भाग्योना क्वार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. मी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्योन पावलून कोरिंतकाराक बरयलोले पयले चिटी बेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कोणेस आपणाकूच फोसोवन घेवं नये. तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण, कित्याक अशें बरयलोलें आसा, तो जाणाराक तांचेच नाड बुद्दीन दोत्ता. आनी दुसरे कडेन बरयलोलें आसा, जाणार मनशाची चिंतनां पोलकी म्हूण सोर्बेस्पोर जाणो. म्हणटूच मनशा विशीं कोणेच बोडाय दाखोवं नये. खरेंच सगळें तुमचेंच. पावलो, आपोलो आनी केफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काळ हें सगळें तुमचेंच. पूण
तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतोरें. तुमचो सबाब जावं दी. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जी येता ती सगळीं म्हणुया. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जी येता ती सगळीं. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जी येता ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जी येता ती सगळीं. सोर्बेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणाक पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोभतो ना, तसल्याच मनशांक. जबाब. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जी येता ती सगळीं. ताका एकल्याकूच सोर्बेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत आसात. तुजें मुख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब. सोर्बेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जी येता ती सगळीं. उद्गार. सोर्बेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशाक धोता तसले कारबी तुमी जायशे हांव कोत्तलो. सोर्बेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका क्रिस्त. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चेंसतालो आनी तो जेनेजारेत तोड्याचे दोडयेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोड्याचे देगेर ताणें 2 ओडीं देखली. खारवी देवून रांपणी धुताले. तातलें एक ओडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक थावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी ओड्यार बसून थंय थावन तो लोकांक शिकोवंक दितालो. उलोवन जातोच ताणें सिमावाक सांगलें, खोल उदकान ओडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की रांपण पिस्ताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या ओड्यांत आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसोर दोनी ओडीं भरलीं. ते पडना फुडें सिमाव पेदरून जेजूच्या पांयां पडोन म्हणलें, म्हजे सरशिलो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसले तितलेय पडलेली मासली पळोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसलेले, जेबेब देवाचे पूत जाकोब आनी जोआंव. आनी जेजून सिमावाक म्हणलें, भियो नाका. ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय. आनी ओडीं तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पाकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयच्या नोवेनाक आमी विशय घेतला तो म्हणल्यार जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. ही उतरां साबीण मांयची. जेन्ना बोडवो गाब्रियल साबीण मांयशी आयलो आनी ताणें म्हणलें, नुमान मरये कुरपेन बोलयले, सोमी देव तुजें सोवें आसा. तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. हें आयकून साबीण मांय गाबरली. हें कशें जातलें? म्हाका तो दादल्या लागीं कसलो संबंद ना. ती मनशाची जाणवाय देवा मुखार घालता. मनशाचे जाणवाये प्रमाणे, मनशाचे कुशे प्रमाणे
हें जावं नजो. आनी तेन्ना बडवो तिका सांगता पवित्र आत्म्या वरवीं हें घडटलें. मनशाचे जाणवायेन न्हय पूण देवाची जाणवायेन, देवाच्या खोशये प्रमाणें हें घडटलें. देवा लागीं जायना असलें कांयच ना, मनशा लागीं तें घडना. आनी एक खुणा दिता, तुजी मावशी भयण ती जाणटी जालेली, तिकाय भुरगें जावंक शकना, पूण देवा लागीं जायना असलें कांयच ना. देवा लागीं देवाचे खोशये प्रमाणें हें जाता, तिकाय एक भुरगो जाता. आनी तेन्ना सायबीण मांय म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्परीत साकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. बाबड्यानो, आयची वाचपां आमकां तेंच कितें सांगतात. आयचें पयलें वाचप भाग्यवन पावलून कोरींतकारांक बरयले चिटीन आमकां हें मेळटा. कोणेच आपणाकूच फसवूंक घेवं न्हय. तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणें आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत, ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेंपण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तो जाणारान तांचेच नाड बुडीन धुत्ता. वय, मनशाचें पिशेंपण जाता तेन्ना देवाची जाणवाय. बाबड्यानो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां अशें कितें मेळटा. कितें मेळटा? पेद्रू एक खारवी, एक व्हड नुस्तेकार, जाणा तो खंयच्या वेळार खंय नुस्तें पडटलें. आनी ते पासत जेन्ना जेजू ताका सांगता तुजें रांपण घाल, तेन्ना पेद्रू म्हणटा, आपल्याची जाणवाय सांगता, रातभर आमी कश्ट केले, रातभर आमी काम केलें, हांवें रांपण घातली, पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपण घालतां. आनी आमी पळयता, जेन्ना देवाचें उतर आयकून, जेजूचें उतर आयकून पेद्रू रांपण घालता, तेन्ना ताका इतलें नुस्तें पडटा की रांपण पिस्त अशें जाता. ती उखलपाक आनी दुसऱ्या वडेकारांक आपोवचें पडटा. आनी शेकी देवाच्या उतराक पाळो दिलो देखून तांकां हें बरेंपण मेळटा. बाबड्यानो, देवाची खुशी ताणें केली, ते पासत ताका ह्या उतराचो फळ मेळ्ळो. आमच्या जिवितांत बाबड्यानो, आमी पळयता, आमी आमचीच जाणवाय, आमचेच उतर पळयता. आतां आमी असल्या संदर्भान आसा जी आख्खी ही पिडा आख्ख्या संवसाराक पांकाल्ल्या, आनी भारताकूय आनी आमच्या गोंयांतूय. पूण मनीस आपली जाणवाय, आपली बोडाय सांगता. आपल्या उतरा प्रमाणें आमी जिवचें. आनी आमी जायते फावटी ह्या सरकाराच्या उतरा प्रमाणें आमी जियेता. आनी आमी पळयता ह्या दिसांनी जेन्ना गोंयांत इतली पिडा वाडटा, तेन्ना आमच्यो सगल्यो बॉर्डरी उक्त्यो केल्यात. आनी आतां चॅकींग करून नासतना कितलोय लोक येता. तो पिडेंतलो लोक येता वो बरो लोक येता, ती आमकां खबर ना. बाबड्यानो, मनशाचे जाणवाये प्रमाणें, मनशाच्या उतरा प्रमाणें चल्ल्यार आमी आमकांच कबार करता. पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें जियेल्यार आमी आमकांच वयर काडटा. आनी हेंच सायबीण मांयच्या जिवितांत आमी पळयता. तिणें न्हयच फकत त्या वेळार म्हटलें, ही आसा हांव सर्वेस्परीत साकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें, पूण जिवीतभर स्वर्गार वचो पर्यान तिणें देवाचीच खुशी केली. जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणें चलता, तेन्ना आमी आमकांच पातकी म्हूण वळखून घेता. आनी ह्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेन्ना पेद्रून जेजूच्या उतराक पाळो दिवन रांपण घातली आनी उठलें नुस्तें पडलें तें पळोवन ताणें आपलेंच हलकेपण वळखून घेतलें, आपलेंच पातकी जिवीत वळखून घेतलें. आनी ताणें म्हणलें, म्हजी सरशिलो पेल्यान सर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. सायबीण मांय आपली काल्तिकायेन म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्परीत साकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. म्हणल्यार बाबड्यानो, जेन्ना आमी आमच्या उतरा प्रमाणें, आमचे खुशये प्रमाणें जियेता, तेन्ना आमी पातकी म्हूण केन्ना वळखून घेना. आमीच भाग्यवंत, आमीच खरें म्हूण अशें आमी वळखून घेता. पूण जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणें आमी चलता, तेन्ना आमचें दळदीरपण, आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून घेता. आनी देवाक आमी सांगता, देवा हांव पातकी, म्हजी काकूट कर, तुज्या उतरा प्रमाणें जियोंक म्हाका आदार दी. तर बाबड्यानो, आमकां दर एकल्याक हीच कृपा आनी बळ मागुया. खेरीत भाशेन सायबीण मांयची देख घेवन तिचे भाशेन आमी दर दिसा म्हणून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें.
हे वेळार थोडीशी मागणी आमी देवा मुखार घालुया. पयले सुवातेर मागुया आमच्या बापसाहेबाक विस्पांक धर्मीक वडिलांक पुरजे पासत जोरी मिसां भेटोवंक तांकां लोकां सांगातां मेळना तरी पूण पुरजे पासत मागूंक खतखत्यांक मागूंक तांकां समेस्तांक पयली सुवातेर आमकां समेस्तांक यान्निकांक बरी भलायकी फावो जावंक आनी मागण्या वरवीं पुरजेक राखूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. मागुया सरकारी वडिलां पासून तांकां जाणवाय कितें करचें कितें ना करचें अदीक करून ह्या गंभीर परिस्थितीन तांकां समजना कसले निर्णय घेवचे ते तांकां सगल्यांक जाणवाय मेळूंक आनी ताणें पुरजेक राखूंक पूण तिचो जीव राखूंक निर्णय घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. मागुया हे पिडेन कश्टलेल्या सगळ्या भाव भयणां पासून आज आख्ख्या संवसाराक ही पिडा आजुनी वाडत वेता. आमच्या भारतांत आनी गोंयांत पासून अदीक आतां 200 तेकल्यात मोन्ना. आमकां सगल्यांक वायटा बिणांतली निवार आमकां समेस्तांक बरी भलायकी दी पिडा नपयत कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आमची दर एकल्याची मागणी खालतीकायेन ओगेपणान देवा मुखार घालुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. सुर्गीच्या बापा थोड्योश्यो गरजो आनी मागणी आमी उबारल्यात आमच्या मागण्यांक तुजो कान दी आमकां सगल्यांक साविलमायेचे विनवणेन वायटा बिणांतली निवार हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. पेटोनी कित घेवया C15 पेज नंबर 34. Sabab saudeci pitaco Mogan kili bitunesa Bapa tuce utonanta Mogan tukaci pitota Bapa tuce utonanta Mogan tukaci pitota Bapak sumur pilih jibit Tak jauh terbandung ada His bidune Jesu berbit Atnya ceboram cedeuta Bapa tuci utonanta Mogan tukaci pitota Bapa tuci utonanta Mogan tukaci pitota. म्हज्या बाबीणानो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पुर्वेदाद देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकान मोमीक आमच्या सर्गस्फोट मानून घेवन कोण वडे बापा बाग्यो नाकवार मारये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कर तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां पारुया. आमी ती सर्वेस्परां ताय पाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजाप म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
बागीन आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास तूं कोत्ता आनी तिचे दिनवासतीचें गीत गावून तुजी कोनवाळे आमी वाखाणटा. शेकांचे पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता, सर्व काळी मनशाताय कितल्यो प्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवण्णार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र, पवित्र दोळबाराचो सर्वस्फोर्तो स्वर्ग आनी संवसार पळला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गे तुका सोय सोय, स्वर्गस्पराचे नाबी येता ताका सोय. ओ स्वर्गे तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. तुजी कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवास धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टावतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेन जुजे बागेन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात. त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेन जेबाजा बरोबर सासणाने सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमी ह्या संवसारांत जियेताना सबिनमाय भाशेन देवाची खुशी, देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालून जितून शिकयले मागणे बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजें कशें स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकऱ्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बखूस आनी आमकां तायडेन पडूंक दिवं नाका, पूण तायतींतलें आमकां निवड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजफोडकी पोटप्यान मोहिमा तुझे सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें जे धरून दुथांक म्हणली तुमकां आशिन दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येताना राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सराकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकुतकूर. देवाचे संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकुतकूर. देवाचे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेका चुकान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या काळजांत घेताना कित घेवया. डे 42 पेज नंबर 71. डे 42. तुझे फाटल्यान येता जेसू आमच्या गोंड्या. भुकेन आमी मुता जेसू आमच्या उंड्या. तुझे फाटल्यान येता जेसू आमच्या गोंड्या. भुकेन आमी मुता जेसू आमच्या उंड्या. जिविताच्या उप्या मार्गार जेसू आमचे विसर्ग आसूं. उरुळ्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेसू आमचे उप्या देगा. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, बागिनाकवार मारिये देवाचे मातयेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला. त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पसण दिलाय. त्या पसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासनाची सडवण बगूंक आमी तयार जावं. मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सत परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात ताची शांतीन आनी मोगान सदांच देवाची खुशी देवाचे उतर पयले वयलो जागो दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर. शेवटाक गीत घेवया. T13 पेज नंबर 208. देवाची माई पवित्र आत्मा. देवाची माई पवित्र आत्मा. देवाची माई पवित्र आत्मा. देवाची माई पवित्र आत्मा. देवाची माई साबत आत्मा. देवाची माई निवत आमकां. देवाची माई भुती
चरणांनी